सोकली उभी राहूया. सुरुवातेक गीत गाऊया. A4 पेज नंबर 2. Apoi moram kalburkam tujo I povit pisaci petitoria Voi ruparunam cimurip casa Aistuka vita kotitarga Voi ruparunam cimurip casa Aistuka vita kotitarga Amin sorlantum Deus sopotveda Bihun pun moganai leuia vera Pai kurkir kurkansa citoya Deum tu kai moga solo moska Pai kurkir kurkansa citoya Deum tu kai moga solo moska बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेही सोबेही असो. तुमची सोबे असो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 10वो दीस. आयज कोविड-19 हे पिडेक लागून आमचे जिवितांत सगळे कश्ट, दूख आनी ओद्रुश भितर सरलां. तर आमचे जिविताचे बदलप जाला काय? वेतातूय राग, झगडी, दुस्मानकाय ल्हान ल्हान वस्तूक लागून. आयचो विशय आमकां शिकयता राग, झगडी, दुस्मानकाय पयस करूंक घेवया उपाय. देव आमकां जायत्यो सवलत्यो दिता आमचें जिवीत नवसरूंक. पूण त्यो आपणावंक आमी तयार आसां काय? तर ह्या मिसान मागुया दी म्हूण आमकां बल आनी कृपा एकामेकाक समजूंक आनी भोगसूंक आनी आमचे घराबे समाजाक करूंक शांतीचे आनी मोगाचे नमुने. राग किरोड दुस्मान काय पयस करूंक सोंपोवंक घेवया उपाय आयचो विशय. आनी जेजू बरे भाशेन ते कसलो उपाय ते आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आनी सांत पावलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता. तर हे उपाय जायते फावट आमकां पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमकां सुचयता. पूण जायते फावट ते आमी ताका कान दिवंक ना, चीत दिवंक ना हाचें बोगसणें मागुया. मोगाळा जेजू पेल्याचें वायट चिंतून पेल्याचेर आड मांडण्यो येवजून गोरवेश्ट वो मेळी चिंतना मनान घडोवन आमच्या मोतींचेर आयला काळो. सोमया काकलूत कोर मोगाळ जेजू कितले फावटी जिबेन आमी पेल्याचो मान उबयला, निबरायेन उलोवन पेल्याक दुखयला, फोटी मारून पेल्याक नाडला. एक बुजवणेचें उतर पेल्याक सांगूंक ना, राग धरून वगीर रावल्या वो दुस्मानकायेचो उजो पेटयला. क्रिस्ता काकलूत कोर. जेजू कोरण्यांनी साबार फावटी आमी पेल्याक दुखयता, गरजेवंतांक आदार दिना, नीत आनी शांती सांबाळूंक वावुरना, आमचें काम बेसार मायेन करता, आमचें आनी पेल्याचें निर्मळपण वगडायता, आमचोच फायदो आमी जोडूंक सोदता.
सोमिया काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करो आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन प्रार्थया देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तूंच तुजे थावन उपजता तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी ही आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन ह्या मिसांत आयज मागुया फ्रांसीस आनी केरोबिना फेर्नांदीस तांच्या कुटुंबा खातीर मागताना मागुया मुरुना कार्दोजो ताचो बर्थडे ही खातीर मागुया फ्रँकी आनी जेनिफर मॅकलन आनी ग्रीन फेर्रांव झिना फेर्रांव क्रायस्लर गोम्स दुसरो बर्थडे मारियो फेर्नांदीस आनी फामील जॉसलीन फेर्रांव आयरीन पेरेरा आग्नेलो आनी विना लुईस वेरोनिका नायक हिपोलिटो फेर्नांदीस क्रूज फेर्नांदीस ऑपूस आनी रेणुका फेर्नांदीस मार्गारिता रोद्रिगीज बर्थडे लेवलिन डायस विएना पेरेरा मार्शाल एमा फेर्नांदीस बर्थडे अमिता आनी बेर्नादो वालेरी आनी लेस्ली ब्रगांजा मेंदवीक एक्सेल रोद्रिगीस धाकटो भुरगो ताचे भलायके खातीर तशेंच सांतान एल्विरा डिसोजा रॉयस्टन कुतिन्यो जेनिझल डिकोस्टा लेरल बार्बोसा बर्थडे आर्कांज आनी थॉमस फुर्तास डेरल दा विएगा सेल्विन पेरेरा जायत्यांनी आपली हाचे खातीर मागताना जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान तांचे थोड्यांनी तीन वाचला तांचे खातीर मागुया कोणाक एकल्याक फ्लॅट मेळलेल्या खातीर उपकार आठयता आनीक एकलो नावेलींचो आपले कामाचें जावंक मागूंक लायता आनी एका धाकट्या भुरग्याक 7-8 म्हयन्याच्या काळजाक बुराक आसा मागूंक लायता म्हाजे अर्देची एक वस्तोरी फिट्सांचें आसा जाणटी तशेंच एक वस्तोरी कुडतोरींची सुने खातीर कोवीड जाल्लो आसा पाडताची आसा तो बरो जावंक आनी गोरकारूय पिडेंत आसा मागूंक लायता बाणावलेचें एक तरणाटें थायरॉयड पिडा जावन कश्टवता मागूंक लायता आनीक एकलो हे पिडेंतलो बरो जाल्ल्या खातीर उपकार आठयता तसोच चिंचोणचो एकलो मागूंक लायता आपणा खातीर तशेंच पाड्डेचो एक भुरगो भायर वचपाचो आसा ताचोय भलायके खातीर मागूंक लायता आनीक एकल्याची पांचोरकोणी हांगासरल्या तरणाट्याची ब्लड टेस्ट आसा बरो रिपोर्ट येवंक मागूंक लायता 2 जाणांनी बरो पाड जावंक आपणा खातीर मागूंक लायला 3 जाणांनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक लायला वारकेचो एकलो कोलोन आनी लिवर कॅन्सर कश्टवता मागूंक लायता एका ल्हान भुरग्याचें ऑपरेशन बरें जाल्लें बरे भशेन जाल्ल्या खातीर उपकार आठयता सांगोळडेचो एकलो ताचे डॉक्युमेंट म्हापसा बसीन ना जाल्ले बाटाचे मेळलेल्या खातीर उपकार आठयता हांची हेर आमच्यो गरजो घेवन आयल्या भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन दोनया देवा मुखार दवरुया भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेलें वाचप बाबा भयणीनो आजून पर्यान मोइजेसाची सुमूर्त वाचता तेन्ना तो पड्डो तांची मनां दामता सोम्याशी ती परतो तेन्ना तो पड्डो पडटलो तर सोमी म्हटल्यार ओत्मो आनी जंय सोम्याचो ओत्मो आसा थंय सत्य वचता अशें तर आमच्या मुखामोळ उक्तें दवरून आनी एका आरशा पोरी सोम्याची मोहिमा परतून फांकून आमी सगलीं ताचे सारकी ओदीक आनी ओदीक मोहिमेवंत जाता सोमी ओत्मो म्हणटोच हें ताचेंच काम देवान दोयालपणांनी हें मोण्यारपण आमचे आदीं केलां देखून आमी आंग काडिना
आमचें शुभ वर्तमानान आजून दांपलोल्या आसा जाल्यार इबाड जातात तांकांच तें दांपलोलें आसा म्हणजे क्रिस्त देवाचो रुपकार आनी तांच्या मोहिमे वोंत शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ ओन बाबार्थ्यांक फांको ना जावंक ह्या काळाच्या देवान तांची मोना कुड्डी केल्यांत तर आमी आमकांच पोरगोट करिनाव पूण क्रिस्ता जेजूक सोमी म्हूण आमी पोरगोट्टाव आमी जाल्यार जेजू खातीर तुमचे सेवक काळोखांत तावन उजवाड पोरजोळून अशें देवान म्हणलें तर ताणेंच क्रिस्ताच्या मुखामोळार पोरजोळटा ते आपल्या मोहिमेची ओळख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमच्या गिन्यानीक फांको सो केलो देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली सोगली म्हणुया सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली सर्वेस्पोर सांगता तें चिंत दिवन आयकोता खरेंच शांतीची खबर देव सांगता ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोल्ली जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात विस्वाशीपण भुमींतलें उपजळटलें आनी स्वर्गांत तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ नीत चलोवन येतली ताचे मुखार ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली उदकाराक सोगलीं उबी रावया Sorvespora, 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 soisu. Sorvespora, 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 soisu. सोमी म्हणटात एक नवी आज्ञा तुमकां दिता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात Sorvespora, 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 soisu. Sorvespora, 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 soisu. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे शास्त्र्यांच्या आनी फारिजेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक वर्तें न्हय जाल्यार तुमी सर्गीच्या राज्यांत केन्नाच भितर सरूंक पावची नात जिवेशी मारूं नाका आनी जिवेशी मारीत तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलेलें तें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता कोणूय आपल्या भावाचेर राग घाल जायत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो आनी कोणूय ताका आरे देव धरोम नासलेल्या म्हणत जाल्यार तो हेमकोंडाचे खास्तीक सांपडटलो ह्या पासत तुजें दान भेटोवंक वेती मुखार येताय तेन्ना
तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंय जोरूस वेदी मुखार तुजें दान थंयच तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर. मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. तुज्या वाद्या बराबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदीं उपरासलेलो तंटो बरे भाशेन सोंपय. नाजाल्यार घडये तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत. नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यान घालीत आनी तूं बणकोणीन पडशी. हांव तुका खरेंच सांगतां, निमणी दमडी फारीक करीसर तूं थंयसरलो सुटसत नाय. जेजो क्रिस्ताचें शुभ तो महानीये Wakani tuka Krista. बगाळ भाव भणीनो, एका दिसा महात्मा गांधीजीची एक सोयरी अमेरिकेक वचपाची आसली आनी वयच्या आदीं ती गांधीजीक जाप करपाक सांगूंक ताका ताचो आशिर्वाद घेवपाक ताचेशी गेली आनी ताका सांगलें, हांव अमेरिकेक वचपाक हांवें थारायलां. हांव तुजो आशिर्वाद घेवंक तुका सांगूंक हांव आयलें. तेन्ना गांधीजीन विचारलें, म्हजेशीनूच आयल्या सगल्यांक मेळ्ळें, तूं सगल्यांक घरच्यांक जाप केल्याय? तेन्ना म्हणूंक लागलें, अमक्या अमक्याक आपणें जाप करूंक ना. तांचें आनी आमचें कितें तरी मातशें बिगडलां नातें, गैरसमज जाला. त्या खातीर हांव तांगेर वचना, तांकां सांगपाची म्हाका गरज अशें गांधीजीक तिणें सांगलें. तेन्ना गांधीजीन सांगलें, तूं जो राग तांचो घेवन आसाय, तूं अमेरिकेक वचोंक सोदताय, तो राग तुजे बराबर अमेरिकेकूय येतलो, तुजे बराबरूच आसतलो. आमच्या काळजान आमी दुसऱ्यांचो द्वेश धरून रावले जाल्यार तो आमचे बराबर दुयेंस आमच्या काळजांनी आमच्या बराबरूच तो आसता. त्या खातीर तूं पयलें वच, वयच्या आदीं तांकां जाप कर आनी मागीर वच. हो संदेश गांधीजीन ते आपले सोयऱ्याक, त्या तरणाटे वस्तुरेक दिलो. तुजो राग तुज्या बराबर अमेरिकेक पावतलो, तुजो द्वेश तुज्या काळजांत तुज्या बराबरूच आसतलो. त्या खातीर ती शांती कर. काय बरी जेजूचींच उतरां. गांधीजी खंयसरूय गेलो जाल्यार चडसो होच सेर्मांव गांधी जेजूचो तो वाचतालो. पयल्या दिसा सोमारा दीस आमी तें वाचलां, खोशे मनान गरीब ती सुभाग्या. आनी आयजूय आमी आयकलां, शांत ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज. गांधीजी तें सांगता. आनी ह्या तरणाटे वस्तुरेक जी रागान पेटलेली आपल्या सोयऱ्यांचेर कसल्या तरी कारणा खातीर भायल्या देशान वयच्या आदीं शांती काय करून वच म्हणून बरो सल्लो एडवायस तिका दिता. आनी ती तें ताचें उतर मानून घेवन तांकां जाप करून अमेरिकेक वयता. एकलो म्हणटालो भाग्यवंत मनीस, आमचो राग आमी उठच्या पयलीं उठटा आनी न्हिदल्या उपरांत न्हिदता. बरी उतरां तांची. आमचो राग आमी न्हिदोन उठच्या पयलींच उठटा, जागो जाता आमी मागीर जागे जाता. आमचो राग पयलो जागो जाता उठच्या आदीं आनी न्हिदल्या उपरांत तो न्हिदता, पयलो न्हिदना. त्याच खातीर जेजू म्हणटा भाग्यान शांत ती सुभागी. बेंगलोर हांगासर एक कातोलीक हॉस्पिटल आसा आनी ह्या हॉस्पिटलान माद्री आसात, सेवा दितात पेशंटांक, पिडेवंतांक. आनी ह्या हॉस्पिटलांत एकलो पेशंट आसलो, तो प्रोटेस्टंट, कॅथलीक कातोलीक आमचे भाशेन न्हय, प्रोटेस्तांत तो जाणटो. आनी एक सिस्टर ताचेशी सदांच ताका त्यो वस्तू दिवंक जाय आसल्यो वखदां आनी कितें वेळा वेळार. आनी त्या पेशंटाक थंड उदक जाय आसलें सकाळचें. आनी एक दीस कसली तरी गडबडीन ती सिस्टर उरली आनी गरम उदक व्हरोन ताका दवरलें घोडी खाड काडपाक कित्याक तरी. आनी हें गरम उदक हाडलां तें फुडें हो जाणटेलो हो पेशंट चाडवलो हो प्रोटेस्तांत आनी तें उदक काडून सिस्टरीच्या तोंडार पोत्तें मारलें. सिस्टरीन एक जाप काडली ना, ती गेली.
दुसऱ्या दिसा सिस्टर आयली आनी तेच भाशेन स्वताचे भाशेन ताची सेवा कोत्ताली तशी केली. कसलो राग ना, वायटपण ना. आनी ताकाय तें मोठें वचाप कशें दिसलें. काल तिचेर हांव इतलो बेश्टोच गरजे भायर चाडवलो. उदक मारप केदो वखमान तिका केलो हांवें, तोंडार तिच्या उदक मारलें. इतले दीस सेवा कोत्ता आनी ताणें ताका विचारलें तिका सिस्टरीक, काल हांवें तुका अशें केलें, हांव तुजे भशेन सारको वागोंक ना, म्हजी वागणूक खरेंच वायट जाली, पूण तुवें कांयच वायट धरूंक ना, आयजूय तूं बरे भाशेन सेवा करता, हें कशें? तेन्ना तिणें सांगलें, हें म्हाका म्हजो धर्म शिकयता. हें करूंक म्हजो धर्म म्हाका शिकयता. आनी तेन्ना हो प्रोतेस्तांत आसा तो म्हणूंक लागलो, सिस्टर तशें जाल्यार म्हाका तुज्या धर्मान भितर सरूं दी. आनी तो प्रोतेस्तांत आसलेलो कातोलीक जालो. ही ती शांतिकाय, ही ती सोंसणीकाय. सिस्टरीन कसलोच राग त्या जाणटेल्याचो पेशंटाचो दवरलो ना. आनी हे शांतिकाये वरवीं ताकाय जिखून घेतलो. पापसाहेब पावल सवो म्हणटा ते भाशेन आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखयना जाल्यार कोणाक कांय फरक पडना, दाखयलो जाल्यार आनीक एक क्रिस्तांव उत्पन्न जाता. ते भाशेन हांगासर एक हो पेशंट प्रोतेस्तांत आसलेलो, सिस्टरीची वागणूक पळोवन राग किरोड ना, क्रिस्तांव जालो, कातोलीक जालो, कॅथलीक. आयचो विशय आमकां हेंच शिकयता. राग किरोड दुस्मानकाय पयस दवरूंक घेवया उपाय. आयज आमच्या सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां, कुस्कुटाक लागून आमची कोंफुसांव आनी तो राग घेवन आमी भोंवता. तुका दाखयता, तुका बोध शिकयता, तुजीं हाडां मोडटा, तुजी तकली फोडटा, हात पांय मोडून घालता, तुका कोर्टीन व्हरता, तुका जेलीन घालता. ह्यो बोडायो आमच्यो. कारण कितें इल्लेंशें राग इल्लोसो. असले मनीस जायते संवसारान उलयले. आयज ते सिमित्रीन आसात आमचे. आमी पयले आसतले असले मनीस आमच्याच गांवचे. व्हडले व्हडले बोडायो मारताले, राग घान चलताले. आतां ते कोणाचेर खोंट घालतात. तांचे वयल्यान लोक मस्तून तांचे फोण सिमित्रीन भोंवतात. आमी संवसारांत आसात ते हेंच करपाक ना, वर्सां बेश्टी बोलाणपाक, झगडीं करून, केस्तांव करून आनी फोंडान वचून. विल्फी रेबिंबस हो मंगळूरचो एक फामाद कांतोरीस, बरें एक उतरां ताची एका गायनान तो म्हणटा, हांगासर तुजी प्राय मनशा बरची न्हय वर्सांनी, हांगासर तुजी ग्रेस्त काय ती जोगची न्हय पयशांनी. हांव कामचें बरूंक जाय काय आमच्या बऱ्या कोरण्यांनी, ग्रेस्त आमी आसूंक जाय सदां पेल्याच्या गोरजांनी. हांगासर तुजी प्राय मनशा बरची न्हय वर्सांनी, हांगासर तुजी ग्रेस्त काय ती जोगची न्हय पयशांनी. हांव कामचें बरूंक जाय काय आमच्या बऱ्या कोरण्यांनी, ग्रेस्त आमी आसूंक जाय सदां पेल्याच्या गोरजांनी. अर्था बरीत उतरां. हांगासर आमी आसाव, आमची तुजी पिराय भरची न्हय वर्सांनी, बेश्टी वर्सां काडपाक हांगासर संवसारांत ना आमी आनी लोकांक त्रास करपाक. आमची गिरेस्तकाय जोखून पयशांनी हांगासर आमी नाव. आमचें जिवीत तो म्हणटा भरूंक जाय बऱ्या कोरण्यांनी आनी ग्रेस्त आमी जावंक जाय सदां पेल्याच्या गोरजांनी. हें करपाक हें आमचें मिसांव. आनी आयचें वाचपां आमकां तेंच करूंक शिकयतात. आयचें शुभ वर्तमान आमी घेवया. जेजो म्हणटा, शास्त्र्यांच्या आनी फारिजेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक वर्तें न्हय जाल्यार सर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर केन्ना सरची ना. ह्या फारिजेवां शास्त्र्यां तांचे भाशेन तांचेवन अदीक तुमी बरें जावंक जाय. आनी कित्याक तें सांगता मागीर, जिवेशी मारूं नाकात अशें आदीं सांगलेलें. जिवेशी मारीत तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. पूण हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या भावाचेर राग गार जायत जाल्यार गुन्यांवकार जातलो. ही ताचीं उतरां, जेजूचीं उतरां ही शुभ वर्तमान.
संवसाराच्या नेमा प्रमाणे बरो मनीस कोण जो कांय वायट करिना पळय तो बरो मनीस. बाय द वर्ल्ड्स स्टँडर्ड्स अ मॅन इज अ गुड मॅन इफ ही नेवर डज अ फॉरबिडन थिंग. आडवाल्लेलें कितें कांय करिना तो मनीस बरो, हे आमचे नदरेन, संवसाराचे नदरेन. आमी जायते फावट म्हणटा तो एकदम बरो मनीस, कसली बानगडीन ना, कोणाची वाटेक ना, बरो मनीस. हें आमचें चिंतप. आमी हांव पातकी म्हणटना मोनान चिंतून आनी तोंडान विता, दोनूय पातकां आमी सांगता. ह्या खातीर बाय द वर्ल्ड्स स्टँडर्ड्स अ मॅन इज अ गुड मॅन इफ ही नेवर डज अ फॉरबिडन थिंग. But by Jesus' standard, a man is a good man. He never even desires to do a forbidden thing. तो मोनान बद्यान हाडिना ताचें वायट चिंतपाक, तो बरो. वायट करिना तोच न्हय, मोनान बद्यान तसले विचार हाडिना, ताचें पाड जावं, ताचें अशें जावं तशें जावं. हें जेजूचें सांगणें. In today's reading, Jesus explains his standard. आपलें मन कितें तें आयच्या शिवर्तमानांतल्यान जेजू सांगता. आदीं अशें सांगलेलें, पूण आतां हांव तुमकां सांगता. इवन एंगर अगेन्स्ट अ ब्रदर इज फॉरबिडन. हें आदीं सांगलेलें. Jesus further insists that the gravest sin of all is to destroy a man's reputation and to take his good name away. ही जेजूचीं उतरां. फुडें जेजू म्हणटा, कोणूय आपल्या भावाक बेल को म्हणत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो, आनी कोणूय ताका आरे देव धरून नासलेले म्हणत जाल्यार तो कोणाचे खास्तीक सांपडटलो. हें तें. Jesus insists that the gravest sin of all is to destroy a man's reputation. तेजें नांव इबाडप, ताचो मान काडप, and to take his good name away. ताचें बरें नांवूच काडून उडोवप. The man who is the slave of anger, the man who speaks with the accent of contempt, and the man who destroys another's good name may never have committed a murder in action, but is a murderer at his heart. जेजूचें उतरां. ताणें घडये ताचो खून करूंक ना, वो ताचो जीव काडूंक ना, पूण ताणें काळजान तो खुनी. इज अ मर्डरर एट हार्ट. हें ताणें चिंतलां. ताचें नांव वाऱ्यार घातलां. ताका अशें तशें जायते फावट आमी मनशांक असल्या नांवान तांकां अपमान करता. आनी जेजूय सांगलां बेलको म्हणत, देव धरम नासलेलो, आनी कितें कितें म्हणत आमी ताचेर व्हडलीं व्हडलीं उतरां उलयता. ती डिक्शनरीर पत्यान मेळची नात, आमचे लागीं आसात अपमान करपाचीं. आनी जेजू हें आमकां आयज सांगता. Worship of God without love for fellow beings is not desirable to God. ह्या पासत तुजें तान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जाय जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर. वयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर आनी मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. Worship of God without love for fellow human beings is not desirable to God. When we break our relationship with our fellow brothers and sisters, automatically our relationship with God is ruptured. हांव अपमान करून म्हजें सोयरीगत बरी ना, दुसऱ्या लागीं ना तें सारकें ना, आनी देवाशीन जर हांव येता जाल्यार हांव म्हजे आनी देवा मदली सोयरीगत म्हजो संबंद हांव तोडून उडयता. Our relationship with God is ruptured. हें आयचो बायबल आमकां हें शिकयता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां असलो संदेश आमकां मेळटा. सांत पावलूचीं उतरां. आजून पर्यंत मोइजेसाची सुमूर्त वाचतात तेन्ना तो पड्डो तांची मनां धांपता. मोइजेस कितें सांगतालो? दोड्याक दोळो, दांताक दांत. तुका वायट केलां त्याच मापान तुवें कर. ही आदली शिकवण मोइजेसाची. तेंच घेवन तर तूं आसाय जाल्यार तो पड्ड्यानूच तूं कसो आसाय, तूं भायर सरोंक नाय. आनी सांत पावलो आमकां सांगता अशें तर आमचें मुखामळ उक्तें दवरून मास्क घालून न्हय. आयज आमी मास्क घालून भोंवता ही पिडेक लागून.
एका आरशा परी सोमयाची मोहिमा परतून फांकोवन आमी सगळीं ताचे सारकी अदीक आनी अदीक मोहिमेवून जातली हांव सोमी ओत्मो म्हणटोच तो तें ताचेंच काम. आमच्या मुखा मोडार काडोक रागाचो, दुस्मानकायेचो, दुखाचो, नाटकायेचो, झगड्याचो, दोंगेपणाचो हें तें सांगता. हो पड्डो आमी काडून उडोवंक आरशा परी आमचें मुखा मोड आमी पाकूंक देवान दोयाळपणी हें म्हणयारपण आमच्या आदीन केलां देखून आमी आंग काडिना हें आमकां करूंक सांगलां. म्हणगेर क्रिस्त देवाचो रूपकार आनी ताचे मोहिमेंत शुभ वर्तमानाचो परजोड ऑन बावाळत्यांक फांकोयना जावंक ह्या काळाच्या देवान तांची मोनां कुड्डीं केल्यान. तर आमी आमकांच परगोट करिना क्रिस्ता सोमया जेजूक आमी परगोट करता. काडो कांतावन उजवाडाक परजोडूं अशें देवान म्हळें. तर क्रिस्ताच्या मुखा मोडार परजोळटा ते आपले मोहिमेची ओळख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमच्या गिन्यानान फांकोसो केलो. आपलो उजवाड आमचेर फांकयल्लो आसा. आमी ह्यो उजवाडाच्यो आमी कोरण्यो करूं हें सांत पावलो आमकां सांगता. In the first reading, St. Paul asks Corinthians to remove the veils from their hearts by turning to the Lord. This leads us to the Spirit of the Lord, which is freedom. We cannot possess that freedom with veils on our faces and hearts. To radiate the glory of God on this earth and to be transformed into His image, we need to shed all our veils, all our hypocrisies, all our masks. As long as we keep our veils and hypocrisies to ourselves, we will be serving only the gods of this world, not the image of God. In other words, we will be the children of darkness rather than children of true light. Let us be wise and become children of God by shedding away all our veils and prejudices. पयल्या वाचपांतलो हो संदेश. ही दोंगेपणाचें सगळें आवरण घेवन आमी आसा धांपून कशें भोंवता रागान किरोडान हें आमी काडून उडोवचें म्हणटा. नाजाल्यार आमी काळखाचे आमी भुरगीं वो पुजारी सांत पावलोची शिकवण आमकां. जायते जाणां आमी रागाचो किरोडाचो काळोख दुखाचो काळोख घेवन भोंवता. जेजूचो परजोड आमी फांकयना. मुनिश्री सागरजी हो जैन धर्माचो व्हडलो गुरू तो अशें म्हणटालो, सबके अपने अपने दुख है, पीड़ाएं है, तुम्हारे उदास निराश और रोते हुए चेहरों को देखकर मैंने अंदाज लगा लिया कि इन संसार में सुख नहीं है और मैंने संसार छोड़ दिया. काय बरी उतर. सबके अपने अपने दुख है, पीड़ाएं है, तुम्हारे उदास निराश और रोते हुए चेहरों को देखकर मैंने अंदाज लगा लिया कि संसार में सुख नहीं है और मैंने संसार छोड़ दिया. हें करपाक आमकां आमच्या मुखा मोडार परजोड घालचो देवाचो प्रकाश आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत हो संदेश मेळ्ळा. तेन्नाच की आमी कोणाचेर रागार जावचें ना, लोकांक पिडापीड दिवचें ना आनी स्वतावचें ना. आनी जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणे आमी जियेतले हांव. तुज्या वाद्या बराबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदें उफरासलेलो तोणटो बरे भाशेन सोंपय, ना जाल्यार घडये तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत. नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यान घालीत आनी तूं बोणकोणीत पडशी. हांव तुका खरेंच सांगता, निमणी दोमडी फारीक करीसर तूं थंयसरलो सुटचो नाय. जेजूची उतरां. मिटय केस्तांव तुजें. कॉम्प्रोमायज आमी म्हणटा. आयज कॉम्प्रोमायज ह्या उतराचो उतर कोणाक नाका. आमकां मुखार वचूंक जाय. ना हांव फुडें वयतां तुका दाखयता. आमी व्हडले व्हडले आदवोगाद काडटा, पयशे आहात आनी आदवोगादांक खावयता आनी तांकां जाय तें चोडलेलें आमचें. सांत पावलो रोमकारांक बरोवन 12व्या स्वरान 17 येवकणी सोडीन अशें म्हणटा, कोणाकूच वायटान वायट फारीक करूं नाकात, पूण सगल्या मनशांचे नदरे कितें बरें तें करूंक सोदात. तुमचे कडेन जाता तितलें घडटा जाल्यार सगल्या लागीं शांतीन रावात. मोगाळ इश्टानो, पेल्याचें फारीकपण रिवेंज
घेवंक सोदू नाकात पूण देवाच्या रागाक जागो दवरात कित्याक अशें बरयलेलें आसा फारीकपण घेतलो तो हांव दिवंक जाय तें दितलो तो हांव अशें सर्वेश्वर म्हणटा तूं घेना काय हांव दितलो हांव न्हीद करतलो हांव खरो नितीदार सांत पावलूचीं उतरां कितलीं आमी जियेता मिसाक येता फेस्तां परबो करता आनी राग किरोड घरा भायर चालूच आसा आनी ह्यो कोर्ट केसीस जाल्या चालूच आसात वर्सांचीं वर्सां लॉस बत्यान आमकां दिसना फटी मारता थंय वचून बायबलाचेर हात दवरून मुर्त्यांचेर हात दवरून फटी मारता हांव न्हीद कोत्तलो हांव रिवेंज घेतलो देवाचीं उतरां सांत पावलू सांगता आमच्या साश्टीच्याच गांवांत कांय वर्सां फाटीं घडलेली खबर पुर्तुगेज काळार तेन्ना खंय कोर्ट आसलेलो हांगासर केपें दोग जाण शेजारी खंय झगडीं तांची पणसाक लागून एक पणसाचें झाड मेरेर आसलेलें खंय हो शेजारी म्हणटा तें आमचें तो शेजारी म्हणटा आमचें आनी केस कोर्टान 20 वर्सां केस ती चल्ली कितलें तांकां कॉम्प्रोमायज करून सांगलें करात म्हूण सांगलें आयकना कित्याक झगडें पणसाच्या झाडाक लागून मागीर कोर्टान तांकां सांगलें पुर्तुगेज काळा वयली खबर ही एकलो सांगतालो फ्रिडम फायटर ही खबर मागीर कोर्टान तांकां सांगलें तुज्या वद्दान पिकता तें तूं खा आनी तुज्या वद्दान पिकता तें तूं खा काबार आनी तें तरी ती केस चलताली ती तुटनासली जीत आनी शेवटी एक दीस झड मोड जालें फाटीं आमचें सायक्लोन जाल्लें ते भाशेन 16 तारखेर ह्या मायाचें मोटें वादळ मोड जालें आनी तो पणस मुळा सकट उमटोन पडलो तो दुसऱ्याच्या वद्दान पडलो आनी तो सकाळीं खंय ते कुराडी घेवन ते कातरूंक पणसाचें झाड आयलो तेन्ना हो शेजारी आयलो ते मोचें आनी कितें कोर्टान पत्ते गेले आनी कोर्टान सांगलें ज्या ताणें ताच्या भाटान पडला ताच्या वद्दान पडला तो ताणें व्हरचो कित्याक ताच्या वद्दान आसले तो पणस खातालो दोते कोणें न्हीद केली जुईजान करूं देवान केली पणस घातलो खाला नाल्यार तें चालूच उरपाचें हें तें आयज सांत पावलू आमकां आयच्या पळय रोमकारांक बरोवन आमकां 12व्या वेस्वरान तें कितें सांगता हें देवाच्या रागाक जागो दवरात पेल्याचें फारीकपण घेवंक सोदू नाकात देवाच्या रागाक जागो दवरात कित्याक अशें बरयलेलें आसा फारीकपण घेतलो तो हांव दिवंक जाय तें दितलो तो हांव सर्वेश्वर अशें म्हणटा सांत पावलूचीं हीं उतरां बायबलांतलीं रोमकारांक वाचचें तें 12वा वेसोर ही खबर मेळटा कोर्टान न्हीद करूंक जावंक ना देवान केली वारो झड मोडो धाडलें आनी तांची न्हीद करून दिली त्या पणसाक आडवो घातलो आनी तांचें सोंपलें केस्तांव तेका पणसाक लागून 20 वर्सां झगडीं केस्तांव ही ती दुस्मानकाय राग किरोड दुस्मानकाय पयस करूंक घेवया उपाय भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेना समयार त्या भाग्यवंता लागीं जाय तें आमी मागता हेंच इल्लें गिन्यान आमकां दी म्हूण मागुया आमच्या गिन्यारान इल्लो उजवाड घाल शांतीकायेन जियोवंक आनी राग किरोड जाता तितलो आमी पयस दवरूंक अशें जाणार आमचे सायंटिस्ट सांगतात जेन्ना आमी राग येता तेन्ना आमच्या आंगांतलो खंय ग्लुकोज देंवता ग्लुकोज कमी जालो म्हणटकूच आमकां राग येता हें आमी जाणा जावया बेश्ट्या रागान कितें कितें उलोवप तापार जावप फाटीं एकलो काँग्रेसीचो बरो फुडारी खंय डिबेट करताले डिबेट टिवीचेर डिबेट जाता दुसऱ्या पार्टयांचे आनी हाका धाडलेलो डिबेटीक ते आनी तो बरो मनीस उलयता डिबेट जाता तेन्ना व्हडल्यान उलोवप जाता ताका एटॅक येयलो आनी बरो फुडारी गेलो हें तें राग येतो ह्या मनाचेर काळजाचेर पेज येता तुजी ग्लुकोज देंवता तुजे भलायकेचेर परिणाम जाता आयची सगळ्यांची आमची भलायकी हाल्ल्या वखदां गुळयो खावन आसा जाल्यार पयलें कारण जावन आसा हो आमचो राग कुस्कुटाच्या कामाक लागून आनी वर्सांचीं वर्सां तें झरोवन जेवून विल्फी रेबिंबस म्हणटा ह्या हांगासर आमी आसा ते झगडी झुजां करपाक न्हय आनी वर्सांत बेश्टी वर्सांनी आमचें जिवीत सारपाक न्हय पूण एकामेकाच्या बऱ्या कोरण्यांनी आमी ग्रेस जावूं हेंच करूं आमी सांतल्यान मागुया
उबी राहून थोड्याश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान घालुया. आमच्या फुडाऱ्यांनी सदांच आपले देवाच्या उतरां पोरमोणें चलूंक आनी बरें तेंच आपल्या जिवितान विचून काडूंक आपलो आदार सवकार दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. समाजान उचांबोळाय ना करूंक आमच्या गोरबांतावन सुरू जावंक जाय. आयज जायत्या गोरबांनी शांतीचें वातावरण बिगडलां. ताचो परिणाम शेजाऱ्यांचेर आनी आख्ख्या समाजाचेर जावन सगळें वातावरण कोद्दोळ जाल्लें आसा. जेजूचो शांतीचो संदेश घेवन माये मोगान जीव बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. आख्खो संवसार शांतीक रावता अशें आसतना सगळ्या मनशांनी भेदभाव सोंपोवंक, राग झगडी सोंपोवंक, दुस्मानकाय आनी आशा सोंपोवंक बारी वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आय, आमची मागणी आय बापा. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमकां शांतीचो मार्ग दाखयला आनी आयज आमकां शांतीनूच जिवंक परत उलो मारला. आमच्या जिवितांतलो राग पयस दवरूंक मागला. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमी सदांच जियोंक आनी राग ह्या अगुणा मेकळे आमी सदांच रावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. पेटणीच्या वेळार गीत गावया. C22 पेज नंबर 37. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगान विंगो. मोजी पोपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगान विंगो. मोजी पोपणी करूंक येता. माव पयलींचो रागतो नाचा. हे पेटोवणी नामाक तुका. आमनाचो बोल तुजी नाला. पयली शांती करूंक तुवो. म्हज्या बाबडीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्विस्पोर मानून घेवं. बापा, तुजी भोक्ती करून आमी तुका ओपतांव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी वरवीं तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडोवं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूं. तुमची सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व
बापा सोर पदवेदार रोचणारा संवसार तूं चलोवन व्हरताय म्हूण जेजो क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिनवासतां आनी तुका वाकणटां. झगडी आनी भेद मनशांक दोशी करता, तरी एकामेकाक बोगसून शांतीन जियोवन तूंच आमची मनां बागावून तयार करताय. तुजो आत्मो आमची काळजां बदलता. दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात, विरोधी जाल्ले मनीस इश्ट जातात, राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात. एकामेकाचें समजून घेवन मनीस आपली झगडी सोंपयतात तेन्ना, राग सोडून दिवन मनीस दया दाखयतात तेन्ना, बोगसण्याचो पावस राग द्वेशाचो उजो पालयता तेन्ना हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी वळखून घेता. ह्या खातीर तुका आमी नितेकाळी दिनवासूंक आनी वाकणूंक फावो देखून सर्गीच्या दुतां भोगतां बराबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, स्वर्गी तुका सोयीसू. सर्वेस्पराची नावी येता ताका स्वर्गी तुका सोयीसू. सर्वेश्वरा पदवेदार आनी बळवंत देवा, तुज्या नांवान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिनवासता. मनशा कुळाक तो तुजो तारोणाचो शब्द, पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात, आमा सोमेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो. देवा आमच्या बापा, आमी तुजे सरशिल्लीं पयस पयस गेल्ल्या म्हूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडलीं. तुजे वेंगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाचे इश्टागोतींत आमी जियोवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरूंक दिलोय. ताणें आमकां बोगसणें जोडून घेतलें तें आतां आमी समरमता आनी तुका हें प्रार्थना करता. तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेता, तर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कोर. आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरूंक वेतालो ती राती ताणें जेवणार हुंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे वासोत समर्पण. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुज्या दयाळपणा खातीर तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड परगटोया. सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोर रावता, तुझे पुनर्जीवन म्हूण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी उद्वेगता. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, तुज्या पुतान हें आपल्या मोगाचें देणें आमच्या हातांनी घालां, देखून ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी तुवें आमकां दिलां तें आमच्या बोगसण्याचें बळिदान आमी तुका समर्पिता. पवित्र बापा, तुज्या पुता बराबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागता. ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं, आमचो वेगळोच अर्थ काडून उडोवं आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापाच्या आनी सगळ्या गोवळ्यांच्या आनी आख्खे देवाचे पोरयेच्या एकवटान तो आमकां सांबाळूं. तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची खुणां जावं आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं. जशी तूं आमकां हांगा बागेवंत आंकवार मारये देवाचे माये आनी सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जमा करताय,
तशी सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसां बासांच्या मनशांक सासणीक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतीच्या नव्या समाजा संवसारांत जमय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. जिवेशी मारूं नये मात्ता तो गुन्यांवकार पूण हांव तुमकां सांगता कोणूय आपल्या भावाचेर राग गार जायत ताका नाका नाका जाल्ल्या उतरांनी पाचारीत तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. जेजूची उतरां जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना हीच जेजूची शिकवण जियोवंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बळ मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक नोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोथी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो देवाचो पूत आमचे आनी बापा मदें सगळे रोचणे मदें संधान करूंक रेकन्सिलिएशन करूंक आयलो. जे जेवणांत वांटो घेवंक आपयलीं सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फाबना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कमुन्याच्या वेळार गीत गावया. D46 पेज नंबर 74. Soltão, soltão, cheia caudal, moji vorbi pitor solia, coluitosão, Satlo salva, Satlo salva, Surutaka subaudan, Surutaka subaudan. Teu talvez Teu talvez saudades do dia, amargilha, glória a Jesus, e catzinda do sumo. Teu talvez Teu talvez saudades do dia, amargilha, glória a Jesus, e catzinda do
somu. देव म्हळ्यार मोगूच जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें आनी देव ताचे सोवें जियेता म्हणटा बा घेवन जुवां प्रार्थोया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलां तेंचें वणखाण आमच्या पिडांक ओहो कोर ताचे वरवीं सोरपातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां गोठाय दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसूं तुमची सोवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात मोगाचो जेजूचो संदेश घेवंक तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भक्तां मोदें भक्तां मोदें भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाळा ह्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोग आपासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय ह्या तुज्या तुज्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणा आनी सांवरो नासलेल्या सांवरो नासलेल्या मोग आपासो मोगापासो जोपेल्या सोवें जोपेल्या सोवें तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो फावो जालें जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसताना आसताना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगताक कोणूच भोगताक दिलें ना दिलें ना तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उसारूंक उसारूंक तें उतर तें उतर गोरशेवंतांचें गोरशेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उलासांची उलासांची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निरफोड निरफोड जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चडपडटलें सोवें चडपडटलें सोवें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक मेलेल्यांक बऱ्यांक तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तूप पेल्याचें तूप आनी कोनिश्टाय पडोवन कोनिश्टाय पडोवन ताका ताका आदार दिल्या बगोर आदार दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली आसली. ही रावो ही रावो ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजें मागणें देवाताय देवाताय भोवूच पडादीक भोवूच पडादीक म्हूण जाणा जावं जाणा जावं हांव दिमेर पडलां दिमेर पडलां. तुजे इमाजे मुखार तुजे इमाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हाका म्हूण उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया हांव मागतां हांव मागतां ही वोस ही वोस म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो तूं नाय तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसताना आसताना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता. सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दोयाळ सदांच दोयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें आनी चोरचोऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान दोयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत सदांच तालो सदांच तालो. तुजे वेंगेन खेळूंक तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर तुजें एकूच उतर पुरो पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक फळ मेळूंक उलोय
व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ दिनवाशी काडीस सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान वर 1 रुपयान बोलोले सर्वेश वोथेटाय सावस्त्र्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवान मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं दोनूय जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक आनी तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर भेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. आनी 7 हातूंचे विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Sant'Antonio Bocta, Sant'Antonio Bocta, Virgianci Curicia. Tuja grontar kelta, Baruch Jesu rasa. Tuja grontar kelta, Baruch Jesu rasa.